जेसून आमकां सांगलां की आमी ताचो पाटलाव करता जाल्यार बरें कोत्तेलें आमी ताका लागून, कित्याक तोच आमचे सगळे वावुरतलो. पूण तो आमचे सगळे आसा म्हणटो ताका जशे भशेन पिडापीड दिले ते भशेन आमकांय दितली. पावलू, बार्नाबास सगळें बरें कोत्ताले. पळयात कशे भशेन थोंटे बेरे बाकीचे सगळे बरे जाताले. आनी ते म्हणटाले, लोक म्हणटालो हे खरेंच देव आमचे सगळे आयलेले आसात. पूण पावलून ताका सांगलें, हांव देव न्हय, देव जो आसा म्हजे सगळे तो हो सगळो वावर करता. आनी ताका लागून ताका मारहाण दिताले. तरी पूण ते दुसऱ्यांक सोंसणीकायेन तांकां जिखून घेवच्याक हे सगळें सोंसताले आनी भोगताले. हेच भशेन आमची खूब जाणां भाव भयणां खंयसरूय आसूं ही कृपा आमकां मेळटा. आनी जेजून आमकां हें सांगलां म्हणटोच ताचे गोठायेन आमच्यान फुडलीं आमची पावलां मारूंक जातात. कित्याक आमी ताचे बरोबर जियेता म्हणून. कसलेय संकश्ट आयले जाल्यार आमी त्या संकश्टाक न्हय, पूण कितें जाता ओदृश्याक लागून आमच्या जिवितान दुसऱ्यांच्या तें आमकां दिसोंक लागता. ही खोलाय आमचे सगळें येता जेन्ना आमी जेजूच्या कोठान रावता पळय तेन्ना. आनी ताका लागून आयज आमकां जेजू पळय कळीत कोत्ता, हांव तुमकां शांती दिता, तुमी उचावळ जावं नाकात. हें सगळें घडलें म्हणटच तेन्ना तुमी म्हजी सगळें दवरात आनी हांव तुमकां शांती दितलो. आनी हांवें तुमकां सगळें कळीत केलेलें आसा. तुमी भिवू नाकात, हांव वता परतून येतलो तुमकां वतलो. हें हांवें तुमकां सांगलां जाल्यार तुमचो भावार्थ ताचेर दवरात आनी हे भाशेन तुमी जियेयात. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळीं जाणां हें आयकलां, पूण आतां आमी तें जिवंक ताची कृपा मागया आनी सदांच ताच्या कोठान रावलीं आनी ही प्रॅक्टीस केली की आमकां सोंपेपणी दिसाची चलतना, भोंवतना, उलयतना, आयकतना, वावुरतना ताचें सगळें करूंक जिवंक आमकां बळ मेळटलें आनी आमी ताचे शांतीन सदांच आसतले. नाजाल्यार आमी उचांबळ जातले. आमी आमचेर आदारून न्हय, पूण जेजू जो आमचे सगळे आसा ताचेर आदारून आमचें जिवीत जियोया. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटीन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत, मनांत, ओतम्यांत बरोवन येता. हो अणभव आमी घेवया आनी सगळें आमचें सगळें ह्या पावण्याचेर आसा तितलेंय सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवान भायर काडया, ताचेर दवरया आनी ताच्या जिवितान आमचें जिवीत ओदीक आनी ओदीक घडोवन येतलें आनी खरो सांदो आमी प्रत्येक जाण जावंक लागतले. हांव आनी जेजूक आमी प्रत्येक जाणां एक विशेश तरेन ताका हाजीर कोत्तेले. हांव आमच्या उतरांनी, आमच्या खोन्यांनी आनी आमच्या चालींतल्यान चुकलें जाल्यार रोखडीच आमी ताचे सुरशी हें सगळें दवरया आनी तो आमकां पोत्तून घोटाय दितलो. त्या प्रसंगांनी ताचे भाशेन ओदीक आनी ओदीक आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी, खोन्यांनी जिवंक आनी दुसऱ्यांक ताची सुरशी मोगान ओळून घेवंक